दुसरी समोर्तीच्या पुस्तकावेलें वाचप. आवेसवर 1. इस्रायल पर्जा जॉर्दान नदीचे उदेंतीक अरण्यात पावली तेन्ना जे मोइसेस तिचे कडेन उलयलो ते ह्या पुस्तकांत मेळटा. ती जॉर्दान गोलांत सूफ जाग्यार आसली. प्राणाचे शार एके वाटेन आनी तोफेल, लाबान, हाजरोत आनी दिसाबा मदें दुसरे वाटेन. सिनाई दोंगराशी थावन कादेश बार्नेया पावूंक एडोमाचे दोंगर वाटेन गेल्यार 11 दीस लागतात. इजिप्तांतली ती भायर सरल्या उपरांत 40व्या वर्सा 11व्या म्हयन्याच्या पयल्या दिसा सर्वेस्परान मोइसेसाक फर्मायलोलें तितलेंय ताणें पोरजेक सांगलें. सर्वेस्परान सिहोन आमोरितांच्या पादशायक हेशबोनाच्या शारांत राज चलयतालो तेन्ना हांचे विरोध जैत जिखल्या उपरांत हें घडलें. पूण पर्जा जॉर्दानाचे उदेंतेक मोआबिताच्या गांवांत पावली तेन्ना मोइसेसान सर्वेस्पराचे कायदे आनी शिकवण पोरजेक सांगूंक सुरू केलें. ताणें म्हणलें, आमी सिनाय दोंगरार आसल्याव तेन्ना सर्वेस्परान आमच्या देवान आमकां म्हणलें, तुमी ह्या दोंगरार चड काळ सारलो. तुमचे तंबू मोडून वाटेक लागात. आमोरितांच्या दोंगरी गांवांत वचात. तशेंच सरभोंवतणच्या गांवांनी जॉर्दान गोलांत वयर दोंगराचेर आनी सकयल गांवांनी नेगेब पर्यान. कानान गांवांत आनी लेबानोनाच्या दोंगराचेर युफ्रेटीस नद पर्यान वचात. हे सगळे गांव हांवें सर्वेस्परान तुमच्या पुर्वजांक आब्राहामाक, इजाकाक आनी जाकोबाक आनी तांचे सोस्तीक दितलो म्हूण बसयलां. तर वचात आनी ते गांव तुमच्या ताब्यांत करात. त्या दिसांनी हांवें तुमकां अशें सांगलोलें, म्हज्यान एकल्याच्यान तुमचें वजन उबारूंक जायना. सर्वेस्परान तुमच्या देवान तुमकां इतली वाडयल्यात की तुमची संख्या आतां मळबाच्या नोकेत्रा परी जाल्या. आनी सर्वेस्पर तुमचो पुर्वजांचो देव तुमकां 1000 पावटी अदीक वाडोवंक वेता आनी आपले बासावणे प्रमाणे तुमचेर आशिर्वाद घालूंक वेता. म्हणटच कशे भाशेन तुमच्या झगड्यांचें आनी वाद विवादांचें जड अजें म्हज्यान एकल्याच्यान उबारूंक जायत. देखून तुमच्या एका कुळांतले शाणे आनी अणभव आसलोले बुदवंत मनीस म्हजे मुखार हाडात आनी हांव तांकां तुमचे फुडारी करतलो. आनी तुमी म्हाका असो जबाब दिलोलो, तुजी येवजण बरी आसा. ह्या प्रमाणे हांवें तुमच्या विचून काडलोल्या शाण्या मनशांक तुमचे वयर दवरले. थोडे 1000 लोक वयर, थोडे 100 वयर, थोडे 50 वयर आनी थोडे 10 जाणां वयर आसले. तेच परी सगळ्या कुळांतले दुसरे उपशाल विचून काडले. त्या समयार हांवें सांगलोलें, तुमचे मदें येतात ते पोरजेचे सगळे प्रश्न बरे आयकून घेयात आनी तुमच्याच जावं पोरक्या लोकांक लागता तितलें मानसुगे रितीन थारावन घेयात. तोंड पळोवन काम करूं नाकात. बगर सगळ्यांक कोणूय तो जावं एक सारकी न्यायनीत जावन दी. कोणाकूच भियोव नाकात, कित्याक
जे तुम्ही थारायतात ते देवा थावन उपजता. तुमचेशी कितें जोड येता ते म्हजेशी हाडात आनी हांव तें पळयतलों. त्या सोमयार तुमी कितें करूंक जाय त्या विशीं हांवें सगळी शिकवण दिल्ली. सर्वेस्परान आमच्या देवान आमकां फर्मायलोले तशें आमी केलें. सिनाय दोंगरार तावन आमी भायर सरल्याव आनी त्या ओरिश्ट भिरांकूळ अरण्यांतल्यान आमोरितांच्या दोंगरी गांवांत वेची वाट धरली. आमी कादेश बार्नेया पावल्या उपरांत हांवें तुमकां सांगलें, तुमी आतां आमोरितांच्या दोंगरी गांवांत पावल्यात. वो गांव सर्वेस्पर आमचो आनी आमच्या पुर्वजांचो देव आमकां दिता. वो पळयात, दिसता तो. वचात आनी ताणें फर्मायला ते परी तो तुमच्या ताब्यांत करात. फाटीं सरूं नाकात वो भिवूं नाकात. पूण तुमी म्हजेशी येवन म्हणलें, आमी थंय वेचे आदीं बेडी कशे तो गांव पळोवन काडच्याक मनशांक धाडुया. ते परत येवन त्या गांवांत वचूंक वाट खंयची बरी आनी कसली शारां थंय आसात हें सगळें आमकां कळीत करतले. ही येवजण बरी लागली देखून हांवें 12 मनीस एका कुळांतलो एक वेचून काडले. ते दोंगरी गांवांत गेले, एश्कोल गोल पोरयान, आनी तो गांव बारकायेन पळोवन काडलो. ते परत येताना तांणी थंयची फळां हाडली आनी सर्वेस्पर आमकां दिता तो गांव चड बरो आनी सुफळ अशी तांणी खबर दिली. पूण सर्वेस्पराच्या हुकुमाचेर कळपल्यात आनी त्या गांवांत वचून फाटीं सरल्यात. तुमी एकामेका भितर गुणगुणूंक लागल्यात, ये पोरी, सर्वेस्पर आमकां जळटा. आमोरितांच्या हातांत आमकां सोडून मारचे खातीर ताणें आमकां इजिप्तांतली भायर काडून हाडल्यात. आमी कित्याक थंय वेचे? आमकां भिरांत दिसता. थंय वचून आयल्यात ते मनीस आमकां सांगता की थंय लोक आसा तो आमचे परस बलिश्ट आनी उंच, आनी ते रावतात त्या शारांची दुर्गां वयर मळबाक तेकल्यांत. तांणी थंय आमचे परस लांब आनी बलिश्ट मनीस देखल्यात. पूण हांवें तुमकां सांगलें, ह्या मनशांक भिवूं नाकात. आनी इजिप्तांत केलां ते परी तुमचो सर्वेस्पर तुमकां थंय व्हरून पावयतलो आनी तुमचे पासत झुजतलो. आनी अरण्यांतूय ताणें तशें केलें. तुमकां कशें सलामती एक बापूय आपल्या पुताक धरून हाडटा ते परी हांगा हाडल्यात हें तुमी देखलां. आनी अशें आसतनाय तुमचो विस्वास सर्वेस्पराचेर नासलो. तोच तर सदांच तुमचे मुखार वेतालो आनी खंय तुमी ठिकाण करचें ते आदीं फुडेंच तो तुमकां सोदून काडटालो. रातचो उज्याच्या खांब्यान आनी दिसाचो कुपाच्या खांब्यान तुमकां वाट दाखोवच्याक तो तुमचे मुखार चलतालो. सर्वेस्परान तुमचे शीण आयकले आनी तो रागार जालो आनी सोबेमाजार ताणें भास दिली. एकलोय हे खोटे सोस्तींतलो तुमच्या पुर्वजांक हांवें बसयला त्या गांवांत भितर सरचो ना. फकत कालेब जेफुनेचो पूत थंय पावतलो. तो एकलोच म्हाका विस्वाशी रावला आनी तपासून आयला तो गांव ताका आनी ताचे सोस्तीक दितलो. आनी तुमकां लागोन
सर्वेस्पर देव म्हजेरूय रागार जालो आनी ताणें म्हणलें, तूं लेगून मोइजेस त्या गांवांत भितर सरचो नाय, पूण तुज्या आदाराक इल्ली गोटाय दी. जोशुआक वो इस्रायल परजेक थंय व्हरतलो. मागीर सर्वेस्परान आमकां सगल्यांक म्हणलें, तुमची ल्हान भुरगीं वायटा आनी बऱ्या मोदें अंतर करूंक तांकां समजना. हीं थंय वेतलीं. तुमचे दुस्मान कैदी करून व्हरतले. तुमी मळले तीं भुरगीं. ह्या भुरग्यांक हांव तो गांव दितलो आनी तीं तो गांव आपल्या ताब्यांत करतलीं. पूण तुमी तुमच्या वतेन तांबड्या दर्याचे दिशेन अरण्यांत परत वचात. तुमी जबाब दिलो, मोइजेस आमी सर्वेस्पराचेर पाप आदारलें, पूण आतां सर्वेस्परान फर्मायलां ते पोरी आमी झुजूंक वेतल्याव. आनी सर्वेस्परान फर्मायलां ते पोरी सटासट तुमी सगळे दोंगरी गांवांत झुजूंक भायर सरल्यात. पूण सर्वेस्परान म्हाका म्हणलें, झुजूंक वचना जावंक तांकां शिडकाय, कित्याक हांव तांच्या सांगाता आसचोना आनी तांचे दुस्मान तांचेर जैत व्हरतले. सर्वेस्परान कितें म्हणलें तें हांवें तुमकां सांगलें, पूण तुमी कान दिलो ना. तुमी ताचेर कलपल्यात आनी तुमच्या गर्वान दोंगरी गांवांत तुमी झुजूंक गेल्यात. त्या दोंगराचेर जियेताले ते आमोरीत, गांजिलाची माळी कशी तुमच्या आंगार आयले. तांणी तुमकां होर्मात धांवडायले आनी एदोमाच्या दोंगरी गांवांत तांणी तुमचेर जैत व्हेलें. तेन्ना तुमी आदाराक सर्वेस्पराक उलो मारलो, पूण ताणें तुमकां आयकोच सोडलें. ह्या खातीर तुमकां जाय तितलो काळ तुमी कादेशांत रावचें पडलें.